नमस्कार, हांव कल्पना प्रवीण भट, इनफ इज इनफ गोवा ह्या कोर कमिटीचे मेंबर. आमचे मदीं आसात तालुका कमिटीचे वांगडी, तशेंच तालुका कमिटीचे चेअरमन आनी ट्रेजरर. आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान अख्ख्या काणकोणकारांक ह्या वेळार आव्हान करतात. 17 तारखेक शुक्रारा 10 वरांचेर TCP ऑफिस पणजी हांगा इनफ इज इनफ हांणी मोर्चो कॉल केला. आनीक आमी प्रत्येकाक ह्या वेळार उलो मारतात की तुमी घरांतल्यान भायर सरचें, कारण ह्या TCPच्या ऑफिसान मोर्चा व्हरपा फाटलें कारण म्हळ्यार एबॉल्युशन ऑफ 39A. आनी एबॉल्युशन ऑफ 39A करपा खातीर जर आमी गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर घालतलीं जाल्यार आज आमी TCPच्या ऑफिसान मोर्चा व्हरप सामको गरजेचो आसा. फुडले सुवातेर हांव चेअरमना कडेन मागतां. नमस्कार, हांव सॅम नायक, LIS संजन नायक. आनीक आज हांव तुमकां देव बरो करूं म्हणटा मिडिया, जे तुमी आमच्या उल्याक मान दिवन आयले. सो सांगपाची मेन म्हणल्यार आज तुमी पळयतात ज्या पद्दतीन आमचें गोंय काबार जाला, तें गोंय जर साल्वार करतलो जाल्यार आमकां इनफ इज इनफ ह्या मुवमेंटाच्या आधाराचेर गेले जाल्यार कायदो सुवेवस्था सगळी वेवस्थीत जाग्यार उडयन आमी ह्या 39A आमी काडू शकतात. सो असल्या परिस्थितीक आमकां घरा कडेन बसून ह्यो न्यूज पळोवन फायदो ना, तर आमकां भायर सरून आमकां आज आमी जो आमचे इनफ इज इनफ मुवमेंटान आमी जो एक 17 तारखेक आमची पणजी TCP ऑफिसा कडेन, डेम्पो टावराच्या ऑफिसा कडेन, TCPच्या ऑफिसा कडेन जो आमी आतां एक प्रोटेस्ट करपाचो केला. थंय आमी हे कमिटी मेंबर्स वचून फायदो ना, थंय आमकां थंय तांचो रिजल्ट काय येवचो ना. तेका लागून आमकां प्रत्येक घरांतल्यान भायर सरचें पडटलें. आनी घरांतल्यान भायर सरतकीर जो आमकां इफेक्ट दिसतलो तो इफेक्ट आमकां रिजल्ट दितलो. आनी हे 39A हूक ऑर क्रूक आमकां बंद जावपाक जाय. ना जाल्यार पळयता आज ऑलरेडी नॉर्थ काबार जाल्ली आसा, सावथाक तेमी एंट्री मारिल्ली आसा. अशा परिस्थितीक जर आमी रावले ओगी जाल्यार हे गोंय काबार जावपाक वेळ लागचो ना. आनी गोंय साल्वार करतलो जाल्यार भायलो कोण येवन साल्वार करूंक शकपा ना. आमकां गोंयकाराकच भायर सरचें पडटलें, तेन्नाच हे गोंय साल्वार जातलें. तेन्नाच गोंयची सैम, गोंयचे दोंगर साल्वार जातले आनी शेतां साल्वार जातली, जी आमी आमच्या फुडल्या पिळगेक दिवंक शकतली. तेन्ना मागता तुमच्या कडेन म्हजी हंबल रिक्वेस्ट, इनफ एंड इनफ मुवमेंटाच्या तर्फे एक चेअरमॅन म्हणून तुमकां रिक्वेस्ट करता, तुमी मुद्रत ह्यांच्यात भायर सरून, घरांतल्यान भायर सरून 17 तारखेक 10 वरांचेर तुमी पणजी पावात. पणजी TCPच्या ऑफिसाक वचून आमी गव्हर्मेंटाक दाखोवया की हो कितलो निर्लज आसा हे गोंय काबार करपा लागून, आनी तांची लायकी कितें आसा ही आमकां 39A कॅन्सल करूनच आमी दाखोवंक शकतले. तेन्ना मागता देव बरो करूं. विदावट फेल 39A कॅन्सल करपा लागून TCP ऑफिसा कडेन मडगांव पणजी ऑफिसाक. थँक्यू सो मच. पयले सुवातेर म्हजो नमस्कार. हांव नातीविदास देसा. आज सांगूंक सोदतां, आज आमचो टायम लागीं पावला. सगळ्यांनी उठोंक गोंयकारांनी आनी हे मुवमेंटाक आपलो आदार दिवंक. तेन्ना आमी सदांच आमचें गोंय भांगराचें म्हूण जाणां, पूण आज आमचें गोंय काबार जायत गेलां आनी वसत आहा. जमनी काबार, जायत्यो वस्तू आमकां आदी मेळटाले ते रानांनी, चुन्नां काण्णां ती पयस जालीं आनी दोंगर कापून गेले. तेन्ना हांव मागतां सगळ्यां लागीं मुजरत भुरग्यांनी, जाणट्यांनी सगळ्यांनी 17 तारखेर शुक्रारा 10 वरांचेर TCP ऑफिसान तुमी मुजरत येवंक आनी तुमचे उर्बा दाखोवन. देव बरें करूं. काल आमी सरवण कारापूरचे लोक 100 दीस प्रोटेस्टाक बशिल्ले पळयले. ही वेळ आमकां काणकोणकारांचेर आयिल्ली नाका, कारण काणकोणानय भायले लोक, आमी म्हणटा दिल्लीकार किंवा भायले लोक आमकां काणकोणान ऑलरेडी पावल्यात. आनी ते जर
आमी तांकां जर आमी बाबा गोंयकारपण किंवा आमी गोंयकार आमी काणकोण जर साल्वार करपाक शकले, कारण आमी आतां काणकोण कमिटीचे बसल्यात, जर आमी काणकोण कमिटीच्या मनशांनी काणकोणच्या मनशांनी एकठांय जावन जर आमी काणकोण जर साल्वार करपाक शकतात जाल्यार हाजीतली खोशयेची आनी व्हडली गजाल आमचे खातीर कांय आसपाना. आनीक वचून आमच्या चॅरमॅनान म्हणटा तशें की जर आमी गोंय सांबाळटलीं जाल्यार प्रत्येक नीज गोंयकारान घरांतल्यान 17 तारखेक भायर सरचें पडटलें. आनी जाणट्या नेणट्यांक प्रत्येक तरणाट्यांक ह्या वेळार हांव परत एकदां आव्हान करतां, 17 तारखेक सकाळीं 10 वरांचेर TCPच्या ऑफिसान पणजे मुजरत तुमची हजेरी लायात. आमचे नंबर सकयल तुमकां मेळटले, आमकां कॉन्टॅक्ट करात. कितेंय जर तुमकां डिफिकल्टी आसा जाल्यार आमचे फोन सदांच चालू आसात. एक फोन करात आनी आमी तुमकां हेल्प करपाक तयार आसात. इनफ इज Enough. आनीक सोसूंक Never.